नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार, हांव गौरीश परब आमोणकर. तर आतां सुरू करुया गोवा टॉप 25 ह्या बुलेटिनाक. सरकारान मोपा वाठारांतल्या शेतकऱ्यांचो विश्वासघात केला. चवर आयिल्ल्यो काजी सरकारी अधिकाऱ्यांनी शेवाळे लावन मोडून उडयल्यो. काजी मोडून उडयल्ल्यान ह्या शेतकऱ्यांचेर आर्थीक संकश्ट आयले. कोणाकूच विश्वासांत घेनासतना सरकारान ही कारवाय कशी केली, देखून चाळवल्ल्या शेतकऱ्यांनी आयच्यान धरणे आंदोलनाक सुरवात केली. सोमारच्यान शाळा सुरू जावपाच्यो आसा. शाळा वेवस्थापनान सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर खोशी उक्तायली, पूण दुसऱ्या वाटेन पालक मात ह्या निर्णयाचेर नाराज आशिल्ल्याचे दिसून येले. गोंयान कोरोनाचे तिसरे ल्हार येयल्या उपरांत शाळा तशेंच कॉलेजीस बंद दवरिल्ल्यो. तशेंच इलेक्शनाचो टायम येयल्या उपरांत ह्या निर्णयाक मातसो कळाव येयलो. तो आतां सोमारच्यान शाळा आनी कॉलेजीस शाळा सुरू जावपाच्यो आसा, पूण शाळेतल्या भुरग्यांच्या पालकांनी हेचेर नाराजी उक्तायल्या. म्हापशेचे न्हंयेत व्हडा प्रमाणांत घाणयारे उदक सोडटात. हाचो परिणाम म्हणून न्हंय पात्रात पाणपुटी वेल वाडपाक लागल्या. ताका लागून ही न्हंय नष्ट जावपाच्या मार्गार आशिल्ल्याची भिरांत पर्यावरण मोग्यांनी उक्तायल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण न्हंयच्या वयल्या भागाचेर उफेत्या तणा प्रमाण दिसपी ह्या पाणपुटी वेलीक वॉटर हायसिंत अशें म्हणटात. ही वेल उदकाच्या लोटा वांगडा उदकाच्या टाकयेत वता. ही वेल उदकाची गुणवत्ता आनी उदकाचेर जावपी जिवावळीचेर परिणाम करता. ह्या वेलीचेर सरकारान वेळाचेरूच उपाय काडचो. हे खातीर पर्यावरण मोग्यान म्हणजे मिंगेल ब्रांगांजा हांणी 2018 सावन आवाज काडिल्लो, पूण प्रशासनान मात त्याचे मागणे कडेन पुराय दुर्लक्ष केले. फाटली जायती वर्सा ऑलिव्ह रिडली कासवाच्या संरक्षणा खातीर रान खात्याची मोहीम चालू आसा. आगोंद आणि गालजीबाग दर्यावेळेर 24 कासवांनी मिळून 17 घोटेरांनी 570 तांतयां घातली. ऑलिव्ह रिडली कासव संवर्धन मोहिमेक यश आयिल्ल्याचो दावो रान खात्यान केला, पूण दर्यादेगेंचेर जाल्लें अतिक्रमण तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांत जावपी कासवाच्या तस्करीक लागून ह्या कासवांचो अधिवास धोक्यात आयिल्ल्याचें पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकारान सांगलो. आगोंद गालजीबाग ह्या दर्यावेळेर 24 कासवांनी मेळून 17 घोटेरांनी 570 तांतयां घातली. फाटल्या 3 म्हयन्या उपरांत पयलेच खेपे गोंयांत कोरोना बादीत जावपाचें प्रमाण 3.3% आयिल्ल्यान राज्य सरकार, वैजकी अधिकारी तशेंच गोंयकारां मदीं समाधान आसा. शुक्रार आनी शेनवारच्या 24 वरांत भलायकी खात्यान 2121 चाचण्यो केल्यो, तातूंत फक्त 70 जाण बादीत सांपडले. ह्या काळांत एकल्याक मरण आयले. 199 जाणांनी कोरोनाचेर मात केले. ताका लागून सक्रीय बादितांची संख्या उणी जावन 677 पावला. विधानसभा वेंचणुकेच्या बोवाळान बादितांची संख्या परतून वाडटली अशी भिरांत आशिल्ली. पीन वेंचणूक आयोगान आनी भलायकी खात्यान जारी केल्ली मार्गदर्शक तत्वां आनी वैजकी अधिकाऱ्यांनी वासिनीकरणाक दिल्ली गती लागून वेंचणूक काळांत संसर्ग प्रमाण मातशें उणें जालें. वारकाची खुनाची घडणूक ताजी आसतना चोडण माडेल वाठारांत आनी एक खून जालो. चोडण माडेल वाठारांत बिराडाक रावपी एका बायलेचो शेनवारा राती कडेन अनोळखी मनशान खून केलो. खून केल्या उपरांत ताणें घराक कुलूप मारून पळ काडली. हे विशीं म्हायती मेळटकीच पुलिसांनी घडणूक स्थळाचेर धाव मारून पंचनामो केलो. फुडलो तपास आतां चालू आसा. गोंयांत ह्या दिसांनी मर्डर जावपाच्यो केसी चालूच आसा. सद्या हे फाटोफाट घडिल्ले 2 खुनाचे प्रकरण समोर आयला.
कल वाठारांत बिराडाक रावपी एका बायलेचो शेनवारा रातीकडेन अनोळखी मनशान खून केलो. खून केल्या उपरांत ताणें घराक कुलूप मारून पळ काडली. ह्या विशीं म्हायती मेळटकीच पुलिसांनी घडणूक स्थळाचेर धाव मारून पंचनामोय केलो. फुडलो तपास आतां सुरू आसा. फाटोफाट अशे दोन मर्डर सद्या जाल्या. फाटल्या कांय दिसांनी मर्डर जावपाची संख्या चालूच आसा. चोडण माडेल ह्या वाठारांतली ही गजाल. दिवचल शहरांतले ट्रॅफिक सिग्नल सोमारच्यान सकाळ आनी दनपारा मेळून दर दिसा 2 वरां बंद दवरतले. शाळा सुरू जातकीच सिग्नला कडल्यान जंक्शनाचेर विद्यार्थी आनी पालकां मदीं गोंदळ जावचो न्हय म्हणून येरादारी पुलीस विभागान हो निर्णय घेतला. ट्रॅफिक सिग्नल बंद आसतले तेन्ना मात जंक्शनाचेर येरादारी पुलीस येरादारीचेर नियंत्रण दवरतले. ह्या विशयाचेर सभापती राजेश पाटणेकर आनी येरादारी पुलीस अधिकारी आनी शांतादुर्गा शाळेचे अध्यक्ष हांची बसका घेतली. डोंगरे गांवच्या लोकांक धादोशी करपी उत्सव म्हटल्यार इंत्रुज. शेनवारा राती सुवारी वादन इंत्रुजाची सुरवात जाता. इंत्रुज म्हटल्यार क्रिस्तांव बांधवांचो शिगमो जो खाशेलपणान डोंगरे गांवांत मनयतात. पोर्तुगेज काळांत हिंदू लोकांक बाटयल्या उपरांत तिसवाडी बार्देस आनी साश्टींतल्या बाटयल्ल्या लोकांक शिमग्या कडेन जोडिल्ली आपली नाळ तोडपाक शक्य जावंक ना. देखून शिगम्याचो उणाव भासचो न्हय म्हणून तांणी घुमट ढोल तासो ही खाशेलपणान शिगम्यात वापरिल्लीं वाद्यां घेवन आपल्या पदां आनी नाचाची वेगळी अशी परंपरा चालू केली. देखून हो उत्सव डोंगरे गांवचो हिंदू आनी क्रिस्तांव समाज एकठांय येवन आपलेपणान मनयतात. कासारवर्णे बैलपाड न्हंयेंत 2 व्हडले पंप हावज बसोवपाचें काम चालू आसा. न्हंयचें उदक तिराळी कनालांतल्यान सोडपाचो विचार आशिल्ल्याचे अधिकारी सांगतात. पूण ह्या न्हंयचें उदक घुणान मोपा विमानतळाक व्हरपा खातीर पंप हावजाचें काम चल्लां असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. आदींच पेडणे म्हालांत उदकाचो उणाव आसा. तातूंत आतां बैलपाड न्हंयचें उदक मोपा विमानतळाक व्हेलें जाल्यार पुराय पेडणे म्हाल सुक्यार पडटले अशी भिरांत लोकांनी उक्तायला. बैलपाड न्हंयचें उदक मोपा विमानतळाक व्हेलें जाल्यार पेडणे लोकांक उदक उणें पडटलें अशी भिरांत थंयच्या लोकांक आसा. विश्वजीत राणे आपूण भावी मुख्यमंत्री जातलो अशें लोकांक सांगीत सुटला असो आरोप काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान केला. आचारसंहिता लागू आसतना लेगीत भलायकी खात्यांतल्या अधिकाऱ्यांची बदली विश्वजीत राणे कशी करू शकता असो प्रश्न ताणें ह्या वेळार विचारलो. वेंचणूक आयोगान ह्या विशीं चवकशी करून कारवाय करची अशी मागणी गिरीश चोडणकरान केला. सध्या पेडण्या म्हालांत उदकाच्या पुरवणेचो खूब उणाव आसा. फाटले कितलेशेच दीस जाले लोकांक उदकाची पुरवण जायना. 5 वर्सां फाटीं चांदेल वाठारांत उदका पुरवण प्रकल्प बांदपाक सुरवात केल्ली पूण आजून तो प्रकल्प पुराय जावंक ना. हो प्रकल्प पुराय जाल्लो जाल्यार पुराय पेडण्या म्हालांत उदकाचो उणाव भासचो नासलो. सध्या चांदेल उदका पुरवण प्रकल्पांत पेडण्या म्हालांतल्या सगळ्या पंचायतीक पावतले इतलें उदक आसा पूण उदकाचो उणाव कित्याक आसा? सरकारान ह्या चांदेल उदका पुरवण प्रकल्पाचें काम बेगोबेग पुराय करचें अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केला.
अहमदाबाद हांगा 26 जुलै 2008 दिसा जाल्ल्या साखळी बॉम्बस्फोट प्रकरणातल्या दोशींक शुक्रारा ख्यास्त फर्मायली. 38 दोशींक फाशी आनी 11 जाणांक जन्मभर बंदखणीची ख्यास्त फर्मायला. भारताच्या इतिहासातली ही सगळ्यात व्हडली ख्यास्त. 8 फेब्रुवारीक सिटी सिव्हील कोर्टान 78 मधल्या 49 आरोप्यांक अटक केले. 8 फेब्रुवारीक सिटी सिव्हील कोर्टान 78 मधल्या 49 आरोप्यांक एनफूल एक्टिविटीज प्रिव्हेशन्स एक्ट अंतर्गत दोशी थारायल्ले आयज सय्यद ह्या दोशी मदल्या एकल्याक तपासात गेला. गोयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय आनी शेनवारा जामावलेच्या रामनाथ दामोदर देवाचे देवळांत वचून दर्शन घेतले. ह्या वेळार ताची घरकान त्याच्या सयत आशिल्ली. गोयचो राज्यपाल पदाची सुत्रां हातांत घेतले उपरांत हांव वेगवेगळ्या वाठारांत वचून गोंय समजून घेतलो आनी ही भेट लेगीत त्याच निमतान आशिल्ली अशी माहिती ताणी ह्या वेळार दिली. हॅल्मेट घालिनासतना गाडी चलोवप्यांक तळ्यार हाडचे खातीर पुलीस फायनी मारपाक पावला पावलाचेर राविल्ले दिश्टी पडटा. पूण जर येरादारी पुलीस स्वता नियम मोडटा जाल्यार तांकां कोण तालाव दितलो? पणजे शारांत अशेंच एक दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें. येरादारी पुलीस आपली दुचाकी नो पार्किंगांत पार्क करून लोकांक तालाव घालपाक उबे राविल्ल्याचे दिश्टी पडले. कायदे फक्त सर्वसामान्यांकूच आसता काय कितें असो प्रश्न मनांत येयल्या बगर रावना. पणजे घडिल्ली ही गजाल नो पार्किंगान आरटीओनी रावन सर्वसामान्य लोकांक तालाव दिलो त्याच्या खातीर लोक बेजार जाले. टिटोलाचो मालक रिकॉर्डर डिसोजा शैलेंद्र विलिंगकर हांणी मजेर केल्ले भ्रश्टाचाराचे तशेंच लोकांची घरां मोडपाचे आरोप हांव न्हयकारतां अशें कलंगूटचो आदलो सरपंच तसोच हालींच जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या रिंगणांत देविल्लो भाजपाचो उमेदवार जोझफ सिक्वेरा आनी कलंगूट घेतलेल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. रिकार्डो चलयता तें मांबूस रेस्टॉरंट बेकायदेशीर आसा अशें ताणें सांगलें. पेडणे मतदारसंघातल्या सगळ्याच राजकीय पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी उपजिल्हाधिकारी राजेश आसगांवकरांची भेट घेऊन मतदानाच्या दिशा प्रशासकीय पातळी जाल्ल्या कामाची तोखणाय केली. तशेंच तांणी राजकीय अधिकाऱ्यांचेय उपकार आडयले. ह्या सर्वपक्षीय शिष्टमंडळांत सुदीप कोरगांवकर, उमेश गाड, राजमोहन शेट्ये, अध्यक्ष तुळशीदास गांवस, रुद्रेश देशप्रभू आनी हेर उपस्थित आशिल्ले. भाजपा आनी विरोधी काँग्रेस पक्षान सत्ता स्थापनेचो दावो केलो. पूण ह्या दोनूय राजकीय पक्षांक पुराय बहुमत मेळचें ना अशें वेगवेगळ्या माध्यमांनी केल्ल्या सर्वेक्षणांत दिसून आयलें. देखून ह्या दोनूय पक्षांनी अपक्ष आनी हेर पक्षांच्या संभाव्य जैतिवंत उमेदवारांचेर लक्ष केंद्रीत केलां. हे फावट अपक्ष आमदार कमी प्रमाणांत वेंचून येतले असो अदमास आशिल्लो. पूण सद्याची परिस्थिती उरफाटी आसा. राज्यांत 7 अपक्ष उमेदवार वेंचून येतले असो अदमास राजकीय पावण्याचेर उक्तायला. तातूंत लक्ष्मीकांत पार्सेकर, उत्पल पर्रीकर, आंतोन वाज, आलेक्स रेजिनाल्ड, सावित्री कवळेकर आनी दोतोर चंद्रकांत शेट्ये हांचो आस्पाव आसा. तशेंच इजिदोर फर्नांडीस आनी विल्फ्रेड डिसा हांची नांवां चर्चेत आसा. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे शुक्रारा दिल्ली वारी करून परत गोंयांत आयलो.
बिरेस्तारा सकाळी ते चार्टर विमानान दिल्ली गेल्ले. गोंयान आयले उपरांत ताणें दिल्ली वारी केल्ल्याचे न्हयकारले. आपूण मुंबय गेल्लो अशें ताणें ह्या वेळार सांगले. गोंय विधानसभा वेंचणुके उपरांत विश्वजिताच्या दिल्ली वारीक लागून आरती परती चर्चा चालू जाली. गोंयांत भाजप सरकार हाडपा खातीर आपूण कांय आमदारांच्या संपर्कांत आशिल्ल्याचें ताणें दिल्लींतल्या भाजप फुडाऱ्यांक सांगल्याचें कळटा. विश्वजीत राणे मुख्यमंत्री पदा खातीर इत्सूक आसा. ताची ही इत्सा लिपून रावूंक ना. स्टेट बँक ऑफ इंडियाचे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अंतर्गत स्ट्रीट प्रोविडंट ट्रस्टाक 15 लाखांची एम्ब्युलन्स दिली. ह्या वेळार SBIचे डेप्युटी मॅनेजींग डिरेक्टर ओमप्रकाश मिश्रा सयत हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. स्ट्रीट प्रोविडंस ही संस्था फाटली कितलीशीच वर्सां जाली गरज आशिल्ल्यांक तशेंच भुकेल्यांक घर नाशिल्ल्यांक मजत करीत आयल्यात. ह्यान फुडें तांकां ह्या बऱ्या कामाक कसलीच आडखळ येवची न्हू तशेंच गरजेच्या वेळार दुयेंतींक हाड व्हर करपाक सोंपें जावचें म्हणून ही एम्ब्युलन्स दिल्याचें ओमप्रकाश मिश्रा हाणें सांगलें. कोकण रेल्वे उड्डाण पुलाच्या दुरुस्ती कामांक निमाणे कडेन मुहूर्त सापडलो. 20 वर्सां आदीं हो उड्डाण पूल बांदिल्लो. ते उपरांत ह्या उड्डाण पुलाच्या दुरुस्ती कडेन कोणाचें लक्ष वचूंक नाशिल्लें. मडगांवच्या लोकांनी जायते फावट ह्या उड्डाण पुलाच्या दुरुस्तेचो विशय लावन धरिल्लो पूण कोणेच ही गजाल काना मनार घेवंक नाशिल्ली. पूण आतां ह्या उड्डाण पुलाच्या दुरुस्तेचें काम नेटान चालू आसा. ह्या कामा खातीर सुमार 5.99 कोटी रुपया खर्च अपेक्षीत आसलो. 31 मार्च मेरेन उड्डाण पुलाचें काम पुराय जातलें आनी मागीर दोनूय वाटांनी येरादारी सुरू जातली. ह्या कामाक लागून सद्या एकाच वाटेन येरादारी सुरू आसतली देखून मडगांवां ट्रॅफीक जाम जावपाची शक्यता आसा. शिवोली श्रीदेवी भवानी रामपुरुष देवळांत भवानी देवीचो उत्सव चालू आसा. हो उत्सव 9 दीस चलतलो. फेब्रुवारी म्हयन्यांत पयल्या मंगळारा वा दुसऱ्या मंगळारा हो उत्सव सुरू जाता. ह्या वर्सा हो उत्सव दुसऱ्या मंगळाराक सुरू जालो. तो बुधवारा सोंपतलो. देवीची ओटी भरपाक गांवचे तशेंच खूब पयशिल्ले लोक व्हडा संख्येन रातचे येतात. देवीची मुर्ती फुलांनी भरिल्ली आनी सजयल्ली आसता. दिसा वेळार कमी लोक आसता पूण रातच्या वेळार देवळांत गोंधळ पळोवपाक लोक व्हडल्या संख्येन थंय जमा जातात. केप्या कुशावती तीर्थाचेर आशिल्ले श्री दत्त देवळाच्या 60व्या गुरुचरित्र सप्तकाची फाटल्या सप्तकांत सांगता जाली. ह्या निमतान 11 तारखेच्यान सुरू आशिल्ल्या गुरुचरित्राचें वाचन 17 तारखेक सोंपले. ह्या वेळार गुरुचरित्राचो पवित्र ग्रंथ दवरिल्ल्या तांदळा दत्त पादुकांची कुरू उमटून आयली. हे पळोवन थंय हाजीर आशिल्ल्या भक्तांनी ह्या पादुकांचें दर्शन घेवपाक मोठी गर्दी केली. कार्यावळी निमतान दनपारा गुरुचरित्र पठण आरत्यो तशेंच महाप्रसाद आशिल्लो. सांजे वेळार स्वरगंधा कार्यावळ सादर जाली. रातीक श्रीची शिबिकेतसून मिरवणूक काडल्या उपरांत ज्या तांदळार पवित्र गुरुचरित्राचो ग्रंथ दवरिल्लो तो काडल्या उपरांत त्या तांदळार दत्त पादुकांची कुरू दिसल्या उपरांत थंय हाजीर आशिल्ल्या भक्तांनी थंय गर्दी करून देवाचो आशिर्वाद घेतलो. कोरोना महामारेक लागून फाटली 2 वर्सां कलाकार आनी तांचे कलेक मार बशिल्लो. थिएटर बंद आशिल्ल्यान कलाकारांक घरा बसून रावचें पडटालें. पूण हालीं कोरोनाचें संक्रमण उणें जाल्ल्यान थिएटर परत सुरू जालें. आतां परत एक फावट माचयेर वेगवेगळे प्रयोग पळोवपाक मेळटा. काल दिवचले श्रीदेव बाराजण देवाच्या वार्सुकी उत्सवा निमतान नाटक सुरू जालें आनी तांच्यांनी एक नाटक सादर केलें. हें कोंकणी वेवसायीक नाटक सादर जालें. नाटक रातचे 11 वरांचेर सुरू जाले. ह्या नाटकाक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो.
कोरोना महामारेक लागून 2 वर्सा बंद आशिल्ल्या कार्निवलाक ह्या वर्सा मुहूर्त मेळ्ळो. 26 फेब्रुवारीक जावपी कार्निवल नवे तरेन मनोवपा खातीर पणजे महापालिकेन कांय आगळे वेगळे उपक्रम राबोवपाचे थारायला. तातूंत मुखेलपणान फूड प्रेन्युअर्स ह्या विशया खाला मिरामार दर्यावेळेचेर फुटपाथाचेर कोरोना महामारीत लोकांनी खाद्य पदार्थ करपाक सुरू केल्या. लोकांचे 50 स्टॉल लोकांनी घालपाचे थारायला. 57 वर्सांच्या कार्निवलाच्या इतिहासात पयलेच फावट महानगरपालिकेन हो आगळो वेगळो उपक्रम राखून थळाव्या उद्योजकांक परत एक फावट माची दिवपाचे थारायला. गोंयांत शिगमो फ्लोट परत एकदां सुरू जातलो. हो शिगमो 19 तारखेक फोंड्याच्यान, 20 तारखेक मडगांवां, 22 तारखेक वास्को, 26 तारखेक पणजे आनी 27 तारखेक म्हापशा हांगा जातलो. कोविडाचे सगळे नेम पाळून शिगमो परेडाक सांजे 4 वरांचेर सुरवात जातली आनी शिगमो रातच्या 10 वरांचेर सोंपयतले. तर ह्यो असल्यो गोवा टॉप 25 खबरो. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.